आज आम्ही दुधसागर आजोबा देवळान आमची कमिटी फूल गेल्ले आनी थोडे आमचे मेंबरूय गेल्ले की आमचो जो फाटलो जो विशय आसलेलो की दुधसागर हेजो वेबसायट आनी आमची एग्रीमेंट तो टर्मिनेट करपा लागून तो विशय आसलो त्या मागणी मागपा लागून आमी दुधसागर आजोबा फुडें सांगणी करपा लागून गेल्ले आनी आमी देवाक सांगणी केली आनी रिसर येयल्या कित्याक आमकां कसल्योच आडकाटी येवपाक जायना। आतां आमी नवे सिजनाक जेन्ना फुडें जेन्ना वयतले तेन्ना आमकां दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां सांगलेलें की तुमगेली हे इलेक्शन जावनी झडटी इलेक्शन जावनी सगळें करून दिता म्हूण सांगलें पूण आजून मेरेन तरी जावना। पूण आमकां आशा आसा दोतोराचेर की आमकां केन्ना तरी आपयतलो आनी आमगेली ह्यो 2 मागणी आसा त्यो पूर्ण करून दितलो। दोतोरा कडेन विनंती करता कित्याक फाटली 2 वर्सां आमी वारंवार दोतोरान सांगले त्या प्रमाणे आमी मिटींग करीत येयल्ली आसा। आमी ह्या माध्यमाच्यान सांगूंक सोदता की दोतोरान आतां आमकां बेगींतल्या बेगीन कित्याक आतां मनसून जाला ह्या सिजन आतां मनसून बंद आसा तेन्ना आमकां बेगींतल्या बेगीन आपोवन आमगेलो जो 2 डिमांड आसा ते बेगींतल्या बेगीन सॉर्ट आवट करून नवी सिजनाक आमकां बरें कसलेच आडमेळी नासतना सुरळीत आमगे धंदो चालू करपाक आमकां मदत करची। आमी आज आमच्या अध्यक्षान सांगता तशें आमी आज दुधसागराच्या देवा पांया कडेन गेल्ले आसले आज कित्याक खुबश्यो क्वेरीज आसल्यो त्यो आमच्यो मनान सामक्यो घर करून आसल्यो। आतां सविस्तर सांगलेंच आसा पूण तुमकां एक सांगता की जें दुधसागर आजोबाचें जें देवस्थान आसा तें खूब कडक आसा कारण आमची भावना आमचें सगळें जें आसा पळय तें ताज्या आमी पांया कडेन जेन्ना सांगलें की तें आमचें पूर्ण जाता। पयलीं म्हळ्यार वेबसायट जी आमकां परत दिता म्हणल्यार दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमकां ताजेर विश्वास आसा। JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर। स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार। एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे। ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले। The voice for coin.